आसता तेतून. सनबर्नाचेर बद्दल कितें म्हणणें आहा? कित्याक कंटिन्यू जर चालू आसा थंय पळय, एवरी इयर. गोंयान सनबर्न हो हेंच्यांनी हाडलो आनी हेतून इन्कम हेंकां पळयलो, हेंच्यांनी सोरो कितलो खपता तो पळयलो, हेंच्यांनी ड्रग्स कितलो खपता तो पळयलो, गांजा हे ते सगळे बाबतीन. आनी बरी हांगासर तांकां इन्कम जेन्ना सरकाराक अशें मेळपाक लागलें म्हणून सरकार जाता अशें दिसता तांकां सनबर्न जावचो. आनी तीन तीन दीस सनबर्न, अरे लास्ट वेळार तिगां चौगांक चेडवां मेली, अशी कितले तरी भितरल्या भितर मरता आसतली, पब्लिकाक ते लोक दाखयना. कित्याक जाय आमकां हो सनबर्न बीन ना? कित्याक जाय? कित्याक ही फालतूगिरी? गोव्याचें नांव पिड्ड्यार करता. अरे हे कॅसिनोक लागून आमचें नांव पिड्ड्यार आसा तें आसा, पण आतां हे सनबर्न करून तुमी कितें दाखोवंक सोदता? तो बाबू आजगांवकर म्हणटालो झूम बराबर झूम, जे भशेन हेंकां झूम बराबर झूम करूंक जाय. थंयसर चेडवां ती धुंदी नासता, तांकां हळूच खंय तरी हात लावंक मेळोंक जाय, मॉलेश करपाक मेळोंक जाय, नाचोंक मेळोंक जाय, हें सगळें जाय हेंकां, म्हणून ही सगळी फालतुगिरी करता. कित्याक जाय हेंकां हें? आं, कितल्या लोकांची इबाड जाता थंयसर. आनी आतां 3 दीस बरे गेले. सरकार कितें दाखोवंक सोदता? सरकार आमचें नांव आतां म्हणटा पळया, हांगासर गोंयाचें नांव आमचें बरें आसा, गोंय आमचें अशें आहा, गोंयचें गोंयचें नांव हें सरकारूच पिड्ड्यार करता. हांगा जर तुमी गुगलाचेर बी खंय तरी हें करून पळयलें, गोवा सर्च केलें न्हू, कितले हांगासर अशें म्हणटा ऑनलायनीचेर मेळटा चेडवांचे नंबर हे ते. एक तर तुमचो असलो हे गोंयचें नांव तुमी पिड्ड्यार करून दवरल्या, तुमी तुमचें खंय हें खंय दवरलें रे? तुमचें अस्तित्व आसा तुमचें कितें हें? आनी तुमी 3 3 दीस आतां सनबर्न करता म्हणटा, कित्याक हे 3 3 दीस सनबर्न? कितें दाखोवंक सोदता तुमी गोंयकारांक? कितें दाखोवंक? आमकां एक एक वेळा मरे आमच्या भुरग्यांक न्हू, गोंयच्या भुरग्यांक अशें भोंवपाक हें करिना. तांकां दिसता हांगा गोवा म्हणजे खंयी कोणाच्या कुल्यार हात मार, खंयी कोणाक हांगा हात लाय चलता म्हणून. हें कारण हें पळय असलें हें सनबर्न आनी कॅसिनो आनी हें आनी ते हेंचो बाजार. पळयना आसतना तुमकां तिडक येताली. कलंगूट आतां पळय एड्स मेळ्ळा म्हणून अर्जान सांगलें, अर्ज एड्स मेळटा म्हणून अर्जान सांगलें, म्हणजे ती एनजीओ जेन्ना अशें सांगता तेजो अभ्यास आहा म्हणून तेणें सांगलो तो. हे अशा रितीन हे लोक हें करतात. कितें कितें चलयलां कितें? म्हणल्यार तुमकां सरकाराक सांगूंक सोदता की सनबर्न आमकां नाका, गरज ना, गरजूच ना, गरज ना. बरें कोण आतां धाकटी धाकटी पार्टी करता, हायकोर्टाची ऑर्डर आसा मरे की तूं 10 जाल्या उपरांत हें करपाचें ना म्हणून. आनी हे सनबर्न तुमी सकाळचे 5 कितें 6 वाजे पर्यंत तुमी धाम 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 करीत रावतले, लोकांक तुमी त्रास करतले. खंय वयता? तुमकां कित्याक जाय हो सनबर्न आनी हें बन? तुमी कितल्या लोकांची चेडवाची जिंदगी बरबाद करता, चेडवांची जिंदगी बरबाद. आनी चेडवां खुशालकाय, थोडी लोक आसा ते सिगरेट ओडटात, थोडी ड्रग्स पिता, हें पिता तें पिता, आनी आमी आमच्या पयशान पिता म्हणटली. तुमच्या पयशान पिता सुद्दां जाल्यार तुमी दुसऱ्याक दाखयता तें कितें? समाजान आमकां तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता की ही आमची संस्कृती, भायले लोक येतले हांगासर आनी आपल्याक जाय जाय तशें हांगा करतले आनी आमची गोंयची संस्कृती पिड्ड्यार करतले. आनी ही आमची गोंयची संस्कृती म्हणून आमकां दिल्ली बॉम्बे आमचे कडेन फ्रेंड सर्कल आसा, तांकां ते लोक आमकां टोमणे मारता, आपके गोवा में तो बहुत अच्छा है, मजा मारने वाले तो बहुत अच्छा है, आपकी जिंदगी बहुत अच्छी है. कसली आमची जिंदगी? हे लोक आमकां अशे टोमणे मारतात, खबर आसा? आमचे गोंयचे लोक बी आमी हेच करता म्हणून. पण हे मेले राजकारणी लोक हेंकां 3 3 दीस सनबर्न करून सनबर्न करतात आनी म्हाका नाका जाल्ले पार्टी बिटी करतात. ते फॉरेनचे लोक पळयना, गाडयो हांगा चलता, बिजनस तेंचो हांगा, सेक्स वर्कर ती आसा, सगळे ते लोक भायले लोक हांगा येवन करता आनी गोंयचे संस्कृतीचें नांव पिड्ड्यार जाता आनी गोंय गोंयाचे लोकांचें नांव पिड्ड्यार जाता. हेंकां लज ना, हेंकां लज ना? सरकाराक कितें करूंक सोदता? हेंच्या घरान चेडवां ना, फाल्यां हेंची चेडवांनी अशी हेंची चेडवांची लज काडपाक येयलो तो. आनी महाराष्ट्रान बी वयता मरे आमचो चीफ मिनिस्टर, तेका थंय कोण क्वेश्चन करिना. बरें, thank you.